मोगाच्या इश्टिणीनो तियात्रान तियात्रीस हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। इश्टिणीनो आज हे कार्यावळीन तुमचे आमचे बेडेक हाजीर आसा एक असलो तियात्रान तियात्रीस हे कार्यावळीचो कलाकार। साणें माचयेर तो चडसो दिसोंक ना पूण माचयेच्या सोकला रावन तियात्रांनी तशेंच म्युजिकल शोआंनी ताणें भरपूर योगदान दिल्लें आसा आनी संवसाराच्या चारूय कोनशांनी जे जे सुवातांचेर आमचे गोंयकार शिंपडलेले आसात आनी जे जे सुवातांचेर आमचे कोंकणी संगीत जिवें आसा तें आनीक जिवें करपाक ह्या मनशाचें योगदान भरपूर मापणें काडून मेजूंक जायना तसलें। आनी हो कलाकार आनीक दुसरो कोणूच न्हय तुमचे आमचे बेटेक बाब नॉर्मन कार्दोझो। नॉर्मन तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तुका माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। देव बरें करूं। नॉर्मन तूं एक म्युजिशियन। म्युजीक हें तुवें तुजो एक कॅरियर कसो कित्याक लागून घेतलो? घोडेक तुज्या भुरगेपणान सावन तुका म्युजिकाचीच आवड आसली वो तुका आनी कितें करून दिसतालें वो तूं म्युजिकाचेच वाटेन गेलो आनी तुवें म्युजीकूच आपल्याचो कॅरियर कसो करून घेतलो? एलुक्स बाब कॉमेक्स क्वेश्चन फुडें हांव देवा अर्घ दिता ह्या दिसा पासत आनी तुका आनी हेरल्ड टीव्ही ताका चड देव बरें करूं म्हणटा ही म्हजी मुलाखत घेतली म्हूण। आतां तुजो प्रश्न हांव सांगता। कॅरियर म्हजो म्युजिकानूच कोत्तलो म्हूण पयलेंतान हांवें चिंतूंक नासलें। कॉलेज जाली उपरांत चिंतलें तेन्ना तें ट्रेंड आसलें बोटीर वचपाचें। सो हांवें एप्लाय केलें फॉर यॉट्स, नॉट द बोट्स बट यॉट्स, स्मॉल शिप्स। आनी एजंटान नाडलें कळ्ळें तुका न्हू। सो तो पयशे घेवन गेलो, सगळे पयशे घेवन 1,80,000 गेलो। आनी तेदो म्हणलें लायक 1,80,000 तेदो ना गोंया रावन ते कितू ते आनी तेजो अनुभव कितू आमकां खबर आसताली, वॅल्यू भरपूर आसलो। हय आनी म्हाका तें मातशें तितू पिंच अशें लागलो ना कित्याक तो सगलो अमावंट मुगे भावानूच दिल्लो म्हाका, मुगे धाकलो भाव। आनी तेज उपरांत मागीर हांवें चिंतिल्लें लायक हे खबरो बऱ्यो न्हय अशें म्हणजे तूं हितू ट्राय कोन्न तर तूं पयशे भोवन तर हितू असो दिता तुगे तर तें जायना जाल्यार मायट बी इट्स नॉट इन युअर डेस्टनी ओके तूं अशें अशें तें तुज्या नशिबान ना। सो सेरावली एक रेस्टॉरंट आहा आतां सद्या बंद आहा तें पिकेट फॅन्स म्हूण। आनी थिंगा जेम्स म्हूण एकलो ड्रामर आहलो तो पळय लिंक्स बँडां बी आजयतालो जेम्स बेलो आतां तो ना आतां तो सोर्गेस जेम्स म्हण आतां। सो तेंगे थिंगा त्या टायमार लॉना येलो आहलोलें। सो शी हॅड मेड अ कम बॅक आनी स्टेटस फॉर बँड तेका वाजयतालें। आनी तें थिंगा आसतना तेंगे रेस्टॉरंट हांव बिस्तो वयता थिंगा आनी हांवें जेम्सा एक पाटी सांगिल्लें लायक वाय डोंट यू इंट्रोड्यूस कोंकणी सॉंग्स म्हाका सगळीं इंग्लिशी म्हणटाय कोंकणी सॉंग्स ओल्ड कोंकणी क्लासिक्स बी कितें करून आमी तें बी करया रे। तें थिंगा एक पाटी कॉमेंट्स केलो तें क्लिक जालें। सो फ्रॉम देर ऑनवर्ड्स म्हाकाय मातशें पूल मेळ्ळें। सो हिंगा थिंगा सगळे कडेन वळखी जाली आनी मागीर तियात्रांतूय आसलोलो म्हूण तूं म्हाका मारियो मिनेझानूय अशें को पयलो रिगाचे सॉंग गोंय येयलें तेन्ना म्हाका तेणें ब्रेक दिल्लो। आनी एन आय डिसायडेड म्हणजे टू बी इन म्युजीक ओन्ली कित्या लॉनान एक पाट म्हाका चोयलो त्या रेस्टॉरंटा आजयता आसतना आनी म्हाका एक पाट रेकमेंड केलो तेगे शोआ आजोवपाक। आनी 2004 हांव फर्स्ट टायम लंडन
त्या शारांत पावलो ते 4 जाण गेल्ले आनी तेज उपरांत तो टूर काबार जाता मागीर लोना म्हणपा लागलें वूड यू बी एबल टू बी माय म्युजीक डिरेक्टर हांव सदां तेगे कांतरां आयकतालें अशें आनी आतां हें म्हाका सांगता तेगे डायरेक्टर जावं म्हूण हांवें म्हणलें या ओके सो फ्रॉम देन ऑनवर्ड्स कितें जालें तेगले शो संवसारा खूंय खूंय अशें करून जावपा लागले आनी तेज उद्देशी हांव चड प्लेसीस भोंवपा पावलो तुवें सुरू केन्ना तेन्नाच्यान आयज पासून म्हणजे द इंस्ट्रुमेंट दॅट यू प्ले तूं वाजयता तो इंस्ट्रुमेंट कीबोर्ड तुजी सुरवात कीबोर्डांतल्यानूच जाली ना ना एलिस बाब मुगे सुरवात एक्चुली ड्रामाची जाल्ली हांव ल्हान आसतना पूण म्हजे पांय पावनासले बट ड्राम अशें करून उबो रावन वाजयतालो कोण कोण काजरां बी अशें करून म्हाका एक पीस बी दिताले सो तेजेर मागीर गिटार मागीर बोर्डिंगा गेले तेदोणा हांव गिटार शिकिलो गिटारा उपरांत मागीर हांव आमगे चॅपल आहलोलें त्या चॅपला एकलो वचोन गिटारा कॉर्ड्स बी अशें करून दोन आनी सावंड्स सारकें हें करून हांव अशें करून किबोर्डाचे कॉर्ड्स अशें करून दोतालो सावंडा प्रमाणे बट हांव कितें समजतालो आतां थिंगा डी कॉर्ड मारलो म्हणटा अशें करून म्हाका कोणें डी कॉर्ड आजोवपा लायले जाल्यार हांव अशें करून दोतलो अशें करून बट आय डी नॉट नो दॅट वॉट एवर आय वॉज डुईंग वॉज करेक्ट मागीर जेन्ना म्हाका कळ्ळें न्हू हांव कितें कोत्तें हेजे कोत्तें सारकें आहा म्हणून तेन्ना म्हाका आनी तितली उमेद येताली आनी आयज तुज्यान म्हणून जाता आय एम सेल्फ थॉट कीबोर्ड प्लेयर अशें आनी आयज म्हाका जायचं आमगे भुरग्यांक शिकोवपा यो रे आनी अशें अशें जायचं सांगताय बट देन म्हाका शिकोवपा दिसोता बट देन कितें शिकयतलो हांव सेल्फ थॉट असो सो हांव शिकयलें ते भाशेन म्हाका दुसऱ्यांक शिकलो ना कसो लायक धाकलीं भुरगीं आहा जाल्यार ते प्रॉपर सो तुवें जें ट्रान्सिशन केलां फ्रॉम द ड्रम्स टू द गिटार एंड फ्रॉम द गिटार टू द कीबोर्ड्स यस तें तुजें ओन ओन तातूंत तुका कोणेंच खंयच्याच म्युजिशनान कितें शिकोवंक ना ना म्हण कितें दाखोवंक ना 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 फकत हांव एक मेन्शन करतलो हांव बोर्डिंगाक गिटार मातशें शिकलो तेदोणा त्या टायमार बॉनी एम आबा ती कांतरां मातशें सुबे हें आसलोलीं सारकीं ब्रावन गर्ल इन द रिंग रिवर्स ऑफ बॅबिलॉन तेदो आमगे एकलो सर आसलो रॉबिन सर म्हणलो तेणें म्हाका अशें करून एक दोनी कॉर्ड दाखयल्ली गिटाराची हांव ती 2 कॉर्डाचेर आख्खें कांतार वाजयतालो बट देन बेसिकली एक कांतार वाजोवपाक तुका सारकें मिनिमम म्हणटा एक 3 कॉर्ड जायी बेसीक सारकी 3 कॉर्ड जायीच पूण हांव ती एकूच कॉर्डाचेर वाजयतालो आख्खें कांतार म्हणजे कितें जाय थिंगा दुसरें कॉर्ड गडी तेन्ना येन आहलो आसतलें चेंज करपाक म्हाका खबर नासली पूण ते एकूच जाण म्हणजे एकूच हेजे आख्खें कांतार अशें म्हूण त्या सावंडाची म्हाका उमेद एक लागली आनी हांव शिकलो मागीर आनी त्या उपरांत जेन्ना तुवें किबोर्डाक एज अ इंस्ट्रुमेंट म्हूण वेंग मारली आनी किबोर्डाचेर सेल्फ टॉट जशे परीन तूं सांगता ते भाशेन तुवें जायती प्रॅक्टीस करून तुजें ओन स्वताचें शिकोन तुवें जेन्ना लॉनाचे शोज करपाक जशे परीन लॉनान तुका सांगलें तूं आपल्याचो म्युजीक डायरेक्टर जातालो आपल्याचे बरोबर वाजोवंक येतालो लॉना सारक्या एका कांतोरिस्तान तुजे सारक्या सेल्फ टॉट म्युजिशनाक हें सांगप म्हणजे हाचेर गोमन येता की तुवें भरपूर त्रास काडून तो पावंडो तुज्या जिवितांत मेळोवन घेतलो हय तें जाल्यार सारकें हय तें सारकें हय सो ते उपरांत लॉनाच्या बराबर आयज पासून तूं कितल्या देशांनी भोंवला आनी कितले शोज तुवें केल्यात एलिझबाब शोज कितू तुका एक नंबर सांगपा जायना ओके एटलिस्ट नेम्स ऑफ द कंट्रीज आतां दुबय अबुधाबी शारजा ते म्हणटा UAE म्हणटा मागीर ओमान कुवेट कटार बहरीन सावदी अरेबिया केन्ना पावलो नाय मागीर हेर युरोप म्हणल्यार UK फ्रांस कॅनडा US ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड नायजेरिया न्हू केन्या आनी खंय ना म्हणजे जे देशांनी आमचे गोंयकार आसात आनी जे देशांनी आमच्या गोंयकारांक
कोंकणी संगीताची आवड आसा तितले देसांनी तुवें लोना बरोबर भोंवडी केल्या हय जाल्यार तुजो अनुभव ह्या देसांनी तूं भेट दिवंक जेन्ना गेलो तेन्ना कितें तुका तुमच्या गोंयकारां कडच्यान कसलो सहकार मेळ्ळो एलिझबाबचो तुकाय खबर आसतली तूंय भायर गेला आनी आम जेन्ना भायर वयताय न्हू आम थिंग सगल्यांगे बरो येवकार आसता आम भायर वयताय थिंग सगळ्यांक बरो येवकार आसता आनी लोना एज लिवींग लेजंड म्हळ्यार तेक सारको ते भाशेन तो मान आनी तो रिस्पेक्ट तेका दिताय आनी तेजेर हांवूय सोबोन वयता मागीर सायडीचे हांवूय आसत म्हळ्यार कोण सो तेज उद्देशी म्हाकाय लायमलायट जायते मेळ्ळ्या आनी एक म्युजिकल शो आम जेन्ना पुर्तुगाला गेल्ले त्या दोना तो तकल्या मातशें हें जाता कित्याक फर्स्ट सॉंग आम केन्ना स्लो हें कोताय आनी थिंगा आम पयलें सॉंग केलो तें सोदां चिंताली वेतेली म्हणोन रे लिस्बोवा लोना केन्ना लिस्बोवा पावोंक ना कळ्ळें न्हू सो तें कांतार थिंग साकार जालें अशें कळ्ळें न्हू सो पयलें सॉंग तें गायलें सोदां चिंताली वेतेली म्हणोन रे आतां तें खरें चिंतालें चिंतलो ना तें आम न्हय आमकां कांय खबर ना बट हें कांतार सोदां चिंताली वेतेली म्हणोन रे लिस्बोवा म्हूण तें कांतार थिंगा साकार जालें त्या दिसा म्हणजे सोदां चिंताली वेतेली म्हणोन रे लिस्बोवा तें कांतार अशें म्हणटाले आतां आमी लिस्बोवा येता आनी शेवटाक पावले रे हय आमी दोगांय लिस्बोवा हय इट वॉज समथींग लायक दॅट हय तुवें आतां आदींच सांगलां की लोनाचे बरोबर लोनाक एक हें जो आसलो लोकांचो ते हेजेर तूं सोबोन गेलो पूण म्हाका जाल्यार दिसता कितें लोनाच्या कांतारांचें म्युजीक जें पळय आसा चडशें कांतारांचें सर्गेस्त क्रिस पेरीन बरयलेलें क्रिस पेरीन वाजयलेलें आनी सोंपेपणी क्रिस पेरीन वाजयलेलें म्युजीक सगळेच म्युजिशनां लागीं वाजोवंक जायना सो तुज्यान म्हणोंक जायना की लोना वॉज एन आयडल सो लोनाक लागून लोना एक लोकांचें फेवरेट म्हण ताचे बरोबर तूं सोबून गेलो तुजोय वावर तें म्युजीक प्रॅक्टीस करपाचें हितून आनी तें क्रिस पेरीचें म्युजीक ताका जाय ते भाशेन कांतारां म्हणपाक लोनाक दिवपाचें हितून तुजें योगदान भरपूर आसतलें योगदान आहा आनी क्रिस पेरीगे म्युजीक म्हणटा तें समथींग ट्रिकी तें आयकों वेरी इजी एश दिसता बट तूं एक्चुली ते नोट्स फायंड आवट करून वयता आसतना ते कितको प्ले केलें तें चोवपाक गेलें जाल्यार तूं वाजयता आसतना तूं कळटा तूं कितू त्रास जाता तें बट देन तुका एक डेडिकेशन आसपा जाय तुका एक चॅलेंजर आसपा जाय कित्याक जावपाना जातोलें कित्याक जावपाना दीस गेले वचो बट देन हांव कोतो तें एशको मुगे मोती हें जालोलें लायक आनी तें कित्याक लागून जालें हांव कोंकणी म्युजिकान कित्याक लागून एशको हे सगळे पार्ट्स शिकपा पावलो मुगे आनी एकलो किबोर्ड आयडॉल आहा मुगे आयडॉल म्हळ्यार जाता तो सारको कॉनी फर्नांडीस म्हणलो तो पयलो फातराडे तो दुबय आसता पयलो आतां तो UK आहा लिंक्स बँड वाजयतालो आतां तो सद्या UK आहा तो मुगे आयडॉल सारको किबोर्ड आयडॉल जेन्ना तो वाजयतालो न्हू तो लिंक्स बँड पयलें येयलें त्या तोणा अशें करून ब्युटी क्वीन कॉन्टेस्ट सो कितें वेडींग मार्च बी पारा पा पा बा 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 अशें करून आजोवपा लागलो तो ट्यून कोंकणी ट्यून न्हू तो हांव तातूंत चिंतून पडलो अरे इंग्लीश बँड आनी कोंकणी कितें आजयताय रे अशें सो हांव तेदो म्हाका तितू आयडियूय ना सो तेदो म्हाका कळ्ळें मिनींग बँड म्हणजे इंग्लिशूय आजोवपा न्हू बँड म्हणजे कोंकणी आजोवपा जाता आनी हेगे वाजोवप सारकें वेरी एक्सप्रेसीव तो आनी नेचर तेगे वेरी हंबल तो कितू हें आहा तो दाखोवन दिना म्हणजे तेगे हेजे बॉडी लँग्वेजीचे तो दाखोवन दिना तो कोण तो सारको सिंपल आनी मास्टर सारको जिनियस तो किबोर्डाचेर सो तेका मायन्यूटली अशें करून वॉच कोता हांव आनी तुज्यान म्हणून जाता तेका लागून हांव लोनांगे कांतर प्रॅक्टीस करपाक पावलो तेज उद्देशी अशें लेट्स शिफ्ट टू तियात्र तियात्रांनी
तुवें सुरवात केली आनी इफ आय एम नॉट मिस्टेकन तूं तियात्रांनी पयलो गिटार वाजयतालो उपरांत तुवें किबोर्ड वाजोवंक सुरू केलें आनीक तियात्रांनी न्हूच फकत कांतारांक पूण तुजें योगदान आख्खो तियात्र बॅकग्रावंड म्युजिकान स्टार्टींग टू एंड घेवन वचपाची तुका एक हें आसा आनीक नॉर्मल म्हणटा तो कोणाचे तियात्रान वाजोवंक आसा जाल्यार कोणेंच बॅकग्रावंड म्युजिकाची कांतारांची खबर तर तूं सोडूच बॅकग्रावंड म्युजिकाची कोणेंच व्हडलीशी म्हाका दिसना झंझट वो हेडेक घेवन बसोंक पडटा जाल्यार हें तूं कशें मॅनेज करता हॅरिसबाब पयलें हांवें तियात्र वाजयलो गिटाराचेर तो पास्कवाल रॉड्रिगीस तेगे तियात्र रोजार मागीर फर्स्ट किबोर्ड घेवन हांवें तियात्र वाजयलो धूप मारियो दे वास्को आनी तो किबोर्डूय तेगलोच आनी आमकां किबोर्ड घेवपा आमगे परिस्थितीचो आमकां किबोर्ड घेवपा जावं नासलें आनी फॉर दॅट मॅटर इवन गिटार मोदें अशें करून बँड ग्रूप पासून केल्लो आनी बँड ग्रुपा म्हाका तेदो हांव पयलीं गिटारिस्ट म्हणून म्हाका गिटारूय घेवपा जाय आसलें सगळ्यान जाणेक लागे इन्स्ट्रुमेंट आनी मडगांव एक शोरूम आसलो रेनॉल्ड्स म्हूण थिंगा गिटार चोयलें इलेक्ट्रीक आनी कितू रेट तेजी 1,500 रेट 1,500 रेट हांवें काडे मामी सांगिल्लें म्हाका गिटार घेवपा जाय आनी अशें बँड ग्रुपां जाल्यार 1,500 म्हणून मामीको खंय 1,500 मामीन मागीर तेन चोयलें मुगे इंट्रस्ट कितें आहा तें आनी तेन आपल्यागे सोडपोडी केली आनी 1,500 तें गिटार घेयलें आतां भुरगे आहाय ती सारके लाकी अशीं आतांचे आतां कितें भुरग्यां सारके 80,000 90,000 तेसो किबोर्ड घेताय आनी गिटार घेताय सगळें घेताय आमच्या तेंपा आमकां खूश आसलोली बट देन आमकां जाय नासलें सो धूप तियात्र किबोर्डाचेर तो किबोर्ड तेगेलोच म्हळ्यार एज फार एज तूं बॅकग्रावंड म्हणटा न्हू हांवें प्रवीणा चोयल्लो पयलो प्रवीण नायक तो झुजे रोडागे बी तियात्र वाजयतालो तेक चोयलें एक पाटी देवान दिलें देंवचारान व्हेलें त्या तियात्रां तो MD गायल्या MD गान तेजे अशें करून ओरिजिनल बॅकग्रावंड ट्रॅक्स आहाय पळय न्हू ते प्ले कोता तो आनी ते सारके सिरियल टायप सावंड जातालें हो कॉन्सेप्ट म्हणजे तकलें आसलोलो म्हणजे कितको न्हू हांव एक वॉकमॅन घेतलो कॅसेटीचो आनी अशें करून बिस्तें रेकॉर्ड करतलो आनी हें कोण अशें करून प्ले करता मग बट ती क्वॉलिटी कोडी ते भाशेन येवपा नासली बट कॉन्सेप्ट आसलो म्हाका कडेन सो वॉट प्रवीण डीड वॉज मातशें अपग्रेडेड अशें सो MD प्लेयर न्हू तो सो तेगेलें आनी मागीर तेजे उपरांत म्हाका हो कोण मारियो मेनेझीस हांव पयलो भायर सो येयलो तेन्ना मारियो मेनेझीस हे चुकीक भोगसोणें आसा ह्या तियात्रां म्हाका तेणें हें केलो चान्स दिलो आनी फ्रॉम बिगिनींग टू एंड नॉन स्टॉप बॅकग्रावंड हें जातालें सो आयज पासून तुवें कितल्या तियात्रांनी बॅकग्रावंड म्युजीक केलो तुगे तियात्रां केला तुगे भावागे तियात्रां केला मागीर संवसार सुदरलो बोयार आसतलो बोयार नासतना हय मागीर सॅमी सर मागीर जॅकबागे एक पाट म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी भायर गेलो तेन्ना दुबाय अशें करून मागीर झुजे रोडा गेलो तेकाय हांव दिनवाशी कित्याक तेकाय म्हजें एक कॉन्फिडन्स आसलोलें लायक तेगे देवान दिलें देंवचारान व्हेलें हांवें एकल्यानूय केल्लो शो एकूच म्युजिशन सो एकूय म्युजिशनाकूय कोणा कडेन एक तें काम दित म्हळ्यार त्या मनशा त्या डायरेक्टराकूय एक गॅरंटी आसपा जाय न्हू कॉन्फिडन्स आसपा जाय कोतलो कितें कोतलो आरे एक तियात्र तो आनीक जो कोण मनीस कोत्ता ताकाय कॅपेसिटी आसूंक जाय करपाक हय कित्याक तूं कांताराय वाजयतलो पार्टीचे कांतूय वाजयतलो बॅकग्रावंड म्युजीक करतलो हय सो इट वॉज अ वन मॅन शो सारको वन मॅन शो आनीक असले वन मॅन शो तुवें आनीक कितल्या तियात्रांनी केले फुडें तेज उपरांत मागीर सामेलागे तियात्र केलें सामेल कारवालो आनी सॅमीगे पयलेच फाटी हिंग
अमेरिका बी गेलो त्या दोना मी मातशें हँडल करपा पडलें बट देन तें कितें जाता एक पाटी ते भाशेन केलें उपरांत तुका ती संवय पडटा आनी तुगे झोन कितें तो कळटा तूं कितें करपाचें खंयच्या टायमार कितें करपाचें हें सारकें तुका कळटा तें मागीर हांव म्हणा तें इजी अशें म्हणा तुका बट देन तुगे काम कळटा सो जावं ते म्युजिकल शो जावं ते तियात्र जावं गोंयान जावं आमच्या भारतान वो जावं भायल्या देशांनी तुवें भरपूर वावर एज अ म्युजिशियन संगीतकार कसो केल्लो आसा जाल्यार आयज पासून हे तुज्या वावराक कितलें रिकॉग्निशन मेवलेलें आसा म्हणजे तुज्या वावराची वाखाणणी कितली कशी जाल्या वाखाणणी म्हळ्यार आतां चोय म्हाका जाय अशें को हांवें एक पाट सांगलोलें म्हाका जाय नांवान अशें को नॉर्मन कार्दोजो म्हणलो नॉर्मन म्हळ्यार जाता हरशीं मायस्त्रो नॉर्मन म्हणटाय आतां हांव खूंय मायस्त्रो हांव कांय मायस्त्रो न्हू हो जाणा मायस्त्रो म्हणटाच मिनींग खबर ना बट तेगे भाशेन अशें मायस्त्रो म्हळ्यार बरो म्युजिशियन सांगता कितें म्हणून सांगो म्हणजे बरो म्युजिशियन जाय जाल्यार तो मायस्त्रो अशें हो जाणांगे मोती आहा कितें म्हणून सांगो बट मायस्त्रो म्हणटा तो बरो सारको सोल्फीस आसता ताका जाय ते इन्स्ट्रुमेंटान नॉलेज आसता आनी तो एरेंजर आसता तो कंपोजर आसता आनी तेन्ना तो मायस्त्रो म्हणटा तो टायटल तांकां पडटा आतां मायस्त्रो नॉर्मल म्हळ्यार म्हाका हे दोन टायटल म्हणून म्हणजे हेंची रिकॉग्निशन आसा ना म्हाका हांव न्हू आसतलो तरी म्हाका लोक इतू हें जाता पूण हें रिकॉग्निशन दीस कम्स फ्रॉम युअर फॅन्स हय लोकां कडच्यान तियात्र पळयनाल्या कडच्यान म्युजिकल शो पळयनाल्या कडच्यान पूण तुका एवॉर्ड्स वो खंयचे एसोसिएशनाचे वो जावं सरकाराचे आयज पासून तुज्या वावराक कितले फावो जाल्यात सरकारा कडसून म्हाका युवा सृजन पुरस्कार तो मेळ्ळा हय सरकारा कडसून तो एक मेळ म्हाका आनी हेर हूंय गेलो कडेन एवॉर्ड्स दिलाय ते भाशेन अशें फेलिस्टेट कोण एवॉर्ड्स दिताय पळय ते भाशेन अशें कॉम्पिटिशन जिखील जाल्यार कला अकादेमीचे ते एवॉर्ड्स अशें बेस्ट बॅकग्रावंड म्युजीक बेस्ट बँड नॉर्मन तुवें फाटीं सांगलां ते भाशेन तुका जायते जाण मायस्त्रो नॉर्मन कार्दोज म्हणटात हय डू यू टेक दीस एज अ कॉम्प्लिमेंट ओ तुका ना आपल्याक हें फावो ना अशें कितें तुका दिसता कॉम्प्लिमेंट घेता हांव तेंगेलो कोणा गेलो म्हणजे आनी कोण म्हाका मायस्त्रो म्हणटाय न्हू फॉर द फॅक्ट तांकां मायस्त्रो म्हणटा कोण ते तांकां थोडी खबर ना म्हणून ती म्हाका मायस्त्रो म्हणटाय आसतली बट तेंगे एस म्हाका म्हणजे बरो म्युजिशियन असो अशें को कितें तेंची मोती जाता आनी ती म्हाका मायस्त्रो म्हणटाय बट म्हाका सारकें हें कोतो जाल्यार आय डोंट डिजर्व दॅट टू बी कॉल्ड एज अ मायस्त्रो बिकॉज आय डोंट स्टँड दॅट कित्याक तें एचीव करपा हांवें जायत कोच पडटा जायत करपा जाय आय एम नॉट एट देर त्या लेवलाचेर हांव ना मे बी आय एम जस्ट टॅलंटेड एक मुगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टॅलंट्स आसतले ते देवान दिल्ले बट दॅट डज नॉट मीन दॅट तूं कितलें म्युजीक हें केलें मू तुका जाय तो टायटल तुका घेवचो अशें म्हणून लोकांनी म्हणलें म्हणून तूं तेजे एडवांटेज घेवन तूं रावचो तशें म्हणना आतांचे जे नवे आमचे संगीतकार येतात म्युझिकान जे कोण भुरगे येतात तांकां तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता स्पेशली आतां पळोवंक गेल्यार जायते बीट ग्रुप्स तुंवूय म्हाका दिसता एक काळार थोड्या काळार तरी बीट ग्रुपान तुवें वाजयलां आसतलें बीट ग्रुप्स आसतात वो कोण म्युजिकल शो वाजतात जायते पावटी अशें आयकोंक येता की तांचें म्युजीक प्री रिकॉर्डेड आसतात आनीक ते फकत स्टेजीर गिटार आनी किबोर्ड घेवन ते वाजयनात हय सिक्वेन्स म्युजीक आसता आनी कितें आसता सो एज अ म्युजिशियन एज अ सेल्फ थॉट म्युजिशियन तुजें म्युजीक तूंच शिकला जाल्यार आतां नवे पिळगेक जे कोण म्युजिशियन वो संगीतकार म्हण येतात जावं ते मागीर कसलो इन्स्ट्रुमेंट वाजोवंक तांकां तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता नवे पिळगेक म्हजो संदेश म्हणटाय तो लायक म्युजिशियन म्हळ्यार
he should be very dedicated towards his work. आनी एल्विस बाब डेडिकेटेड आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपा जाय मनशाक. आनी हांव हॅप्पी तूं मुगे इंटरव्यू घेतास म्हणून, कित्याक आतां हांव कितें सांगो सोदी तें तुका पासून तुजी मोती पासून येवपाना तें हांव तें उलयता एस म्हणून. तूं तुका उगड आसा ल्हान आसतना तूं म्हणटालो म्हणजे आम तेदो बीट शोज बी कोताले, बीट ग्रुपां बी आसताले. आनी त्या टायमार तुगे एक दीस शो चलो तेदोणा शो चलताले आनी तेदो हांव गिटार वाजोवपा आहलो तुका. खूंय तरी बेनावली पेडा बेनावली खूंय तुगे शो आहलो कोलवा खूंय तो. आनी तुवें म्हाका सांगलोलें म्हणजे आमगे शो आहा आनी अमक्या टायमार थिंग कॉमेस जातलो. आनी हांव तुगे शोआ येयलो ना. कित्याक येयलो ना? म्हाका थिंग शेतां क्रिकेट खेळोंक वचपा जाय आहलो म्हणून. हें एक डेडिकेशन म्हणटा ओड आहा. Irresponsibility, no, Mungeli. So, in the beginning, I was very irresponsible. Dedication ना काय ना तुगे तुगे तियात तो आतां तुगे तियात इतू जालो तुका चोपा येपा आतां तूं म्हाका तियात्र आजोवपा म्हणटा हांव आजोवपा आहा न्हू तुगेल्या. तुगे तियात पासून सोड हांव शेतां क्रिकेट खेळोंक येता ओडता आहा कितें म्हणपाचें. सो आय वॉज वेरी इरिस्पॉन्सिबल. सो हांव मुगे युथा ओ यंग पिळगे मॅसेज दिवपा सोदिता, ऑलवेज बी रिस्पॉन्सिबल, ऑलवेज बी डेडिकेटेड टुवर्ड्स द वर्क यू डू. आनी हंबल रावाय. तुगे वर्क बरो आसती तूं कितें कर म्हळ्यार 100% आसती. आनी वेन युअर वर्क इज गूड पीपल वील ऑलवेज लव इट. And they will be the ones who will take you up. I म्हणजे म्हाका हांव बरो हांव नंबर 1 हांवें सांगपा नाका. सो लोक वता तुका, लोक वयर काडो तुका. आनी जाती तूं हंबल राव आनी जाती तूं दुसऱ्या म्युजिशियनागे बरें उलय. आनी दुसरो म्युजिशियन कोण जाण तो म्हज्या वीक पासून आहल्या तो तरी आयकपाचो तर तुका दिसता जाल्यार ताका कितें टिप्स दी सो दॅट ही इम्प्रूव्स. So these are the good attributes of a good musician. नरुण भाऊ भरपूर बरें दिसलें आयज तुज्या लागीं बसाबस करून. आनी म्हाकाय बरें दिसलें पेंडेमीक येसो म्हाका मेळना. तुवें तुजो मोलादीक वेळ काडून तूं आयज आमचे सोबे तियात्रीस कार्यावळीक हाजीर जालो. तुज्या मनांतलें जायतें तुवें उक्तें केलें. देखून हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान हांव तुका काळजांतान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें पेंडेमीक आनी हे पेंडेमिका उपरांत पासून जें तूं संगीताच्या मळार जो तुजो वावर करूंक सोदता ते वावराक हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान तुका सगळें हें सांगता. आनीक एक पावट तुका चड आनीक चड देव बरें करूं. देव बरें करूं.